देव बरो दीस दिवन आमकां सुमेस्तांक दमसराची कामां नास करूंक म्हणून देवाचो पूत आयलो आनी दमसराचें काम जावन आसा पाताक आनी पातकी सैमान जिवचेंच दमसराच्या अधीन आमी आसा म्हणून अर्थ पूण सोडवणदार जेजू क्रिस्त मेस्सिया आम्हा सर्वांकी त्या दमसराच्या अधीन आसलेल्या आमकां सर्वांकी सुटका दिवंक जेजू क्रिस्त दिश्टीक पडलो मात्र न्ही जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो मेस्सिया जावन सोडवणदार जावन पातकां तावन आमकां सोडूंक आनी पातकां तावन आमी केदाळा सुटता शुभ वार्ता आयकून जेजूचो पाटलाव करता देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती म्हणून केदाळा आयकून आमी ती शुभ वार्ता आयकून ताचो पाटलाव करता थवळ मात्र आमकां ती सोडवण लाभता वय शीस जुवांवचे स्नानीक जुवांवचे शीस देवाची शेळी म्हणटा आसतना जेजूच्या पाटल्यान ते गेले आनी थंयसर जेजू म्हणटा तुमी कितें सोदतात मिस्त्री तूं खंय रावताय म्हणून तांणी विचारलें येया आनी पळया म्हणून जेजून सांगलें आनी थंयसर जेजूचो पाटलाव करता आसतना ते संपूर्ण रितीन ताच्या महिमेन तो मेस्सिया म्हणून तांकां अनुभव जाता मात्र न्ही आंद्रे वचून ताच्या भावाक पेद्रूक सांगता सिमांक सांगता आनी जेजू क्रिस्ताक तोय भेटता येवन आनी तवळ तूं ह्या फुडां पेद्रू म्हणून तुका आपयतले केफास खडाप म्हणून तुका आपयतले म्हणून थंयसर जेजू क्रिस्त म्हणटा वय भाव भयणीनो आज आमी भावार्थान घट रावचे जाल्यार थीर रावचे जाल्यार पयलें पातकाच्या सैमातावन सुटका जोडीचे आनी पातकाच्या सैमातावन आमी सुटका जोडीचे जाल्यार देवाचें भुरगें आमी जायचे जाल्यार खंडीत कोणी मनशा वरवीं साध्य ना खंयच्याय कामा वरवीं साध्य ना वा आमी कितें केल्ल्या वरवीं साध्य ना बगर जेजू क्रिस्ताक आमी केदाळा वळखात जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव आमी केदाळा करता शुभ वार्ता केदाळा आमकां अर्थ जाता आनी तो मेस्त्री कोण तो मेस्सिया म्हणून अर्थ जाताना तांकां समजलें आंद्रेक समजलें तो मेस्सिया तो सोडवणदार म्हणून तांकां समजलें आनी तवळ मात्र तांकां पाटलाव करूंक जालो जेजू क्रिस्ताचो आनी जेजू क्रिस्ताचो विशांतली बरी खबर शुभ वार्ता आमी केदाळा आयकता आमकांय जसो पाटलाव करूंक जाता मात्र न्ही ती सुटका आमकां आमच्या काळजान स्विकार करूंक जाता आमचे थंय भावार्थ उदेता पेद्रूक थंयसर भावार्थ घट जावचे बरें थंयसर खडाप म्हळें वय आमचोय भावार्थ घट जाता जेजू क्रिस्ता वरवीं मात्र भावार्थ उपजोवचो जेजू क्रिस्तान आनी तो तीर करचो जेजू क्रिस्तानच जावन आसा आज आरंभ आनी शेवट जेजू क्रिस्त जावन आसा आनी ताचे थंयच आमची सुरवात ताचे तावनच आमचे थंयसर पैन शाश्वत रितीन रावचें जावन आसा आमकां मरण ना बगर आमी शाश्वत जिवची मनशां जावन आसा कित्याक केदाळा जेजू क्रिस्ताक पाटलाव करून भावार्थान थीर रावता आसतना आनी त्या सस्नीक जिविताक आमकां मेटां काडूंक जातात आमकां पुनर्जीवनपण आसा आनी ताचे बरी आमी जाता भाव भयणीनो देखूनच ह्या निरीक्षेचें जिवीत आमी जियेचें जाल्यार पयलें आमी शुभ वार्ता मानून घेवचें आनी खंयच्याय बांदपासांत रावून आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक जायना केदाळा जाता जेजू क्रिस्ताक वळखून शुभ वार्ता आयकून आमी भावार्थ दवरता आसतना शुभ वार्ता आयकता आसतना आमचे थंय भावार्थ उपजयता जेजू क्रिस्त आनी ताचो पाटलाव करूंक आमकां ताच्या पवित्र आत्म्याक तो पाठयता आमेन